हळदोणे इथे माझं घर योजनेच्या अर्ज वितरणाला मिळालेल्या प्रचंड प्रतिसादाने मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी आनंद व्यक्त केला. या जनकल्याणकारी उपक्रमात केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक, आमदार कार्लोस फेरेरा, माजी आमदार ग्लेन टिक्लो तसेच स्थानिक स्वराज्य संस्थांचे सदस्य सहभागी झाले. मुख्यमंत्री सावंत यांनी सांगितले की ही योजना प्रत्येक गोमंतकवासियाला आपले घर आणि जमिनीचा कायदेशीर हक्क मिळवून देण्यासाठी एक महत्त्वपूर्ण पाऊल आहे. आणि त्याका सुद्धा आम्ही हे कायदेशीर करपाक वयता आसत जाल्यार ते कायदेशीर करपाकूय विरोध करतात. माझे निव्वळ म्हणणे आसा की तुम्ही पेनल्टी घेयात, भले आनी एकदा पैसे घेयात, चला दिवया काय नाका, दिवया एकदाचे आनी एकदा घेयात, ओके आम्ही तयार आहा. तुम्ही पेनल्टी 20% घेयात पण करात एकदाची. अरे कितले फावटी म्हणजे तुम्ही परत एकदा म्हणजे आपण घर सारकें करून गेलो दी पैसे, स्लॅब घालता म्हटलो दी पैसे, कमिटी बदलली दी पैसे. अरे हे कितें? आनी हेंकां काही लोक सपोर्ट करतात. कितले दीस लोकांक पिळपाचे? ती कितें सोन्याची कोंबडी, अंडे दिवपी कोंबडी, ते सोन्याचे अंडे मेळटा म्हणून आपणाक ते करीत राव. ही परिस्थिती जाल्ली आसा. त्या खातीर म्हाजी समेस्त गोंयकारांक आनी विशेश करून कोमुदादीच्या लोकांक आनी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी ह्या बऱ्या योजनेक सपोर्ट करचो, जसो कार्लोस फेरेरान आयज केलो हांगा येवन. तेणी आज बरी म्हटली, म्हाका बरें दिसलें की म्हाजी घर योजना बरी म्हटली ती. नाव ऑफकोर्स हांव म्हणटा सगळ्या जाणांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा. कोणी हेच्या विरोधान उलोवन, कारण हे सगळ्या गोंयकारां खातीर आसा. म्हज्या सरकारान हाडला, हांवें सगळ्यांक फायदो करून दिवपा खातीर हाडला. आनी त्या खातीर हांवें पयलींच सांगलां, खंयच्या पर्टिक्युलरली पॉलिटिकल पार्टीच्या लोकांक न्ही आनी खंयच्या जातीच्या आनी धर्माच्याय लोकांक न्ही. जो गोंयकार 2014 पयलीं जेणी घर बांदलां आनी ज्याच्या कडेन 15 वर्साची सर्टिफिकेट आसा 2014 पयलीं, म्हणजे आज 25 वर्सां सोंपली. अरे म्हणजे 30 वर्सां पयलीं कोण तरी बाबडो आयिल्लो, तेणी इल्लोसो जागो विकतो घेतलो आनी घर बांदलें जाल्यार तेजें घर आयज मोडुया. तो मोडून खंय वयतलो? हां, तेजेंय ह्या गोंया खातीर कितें तरी योगदान आसतलें. थोडे लागले मोडून उडया तुमी म्हणून, अशेंय सांगपी लोक आसात. त्या खातीर ह्या योजनेच्या निमित्तान आमी एक 5 तरेचे वेगवेगळे फॉर्म आहा. तुमी हांगा इतके जाण आयल्या त्या सगळ्या जाणांक आमी ते फॉर्म दितले. रितसर फॉर्म भरात. फुडले 6 म्हयने आसा, त्या फुडल्या 6 म्हयन्यांक ते फॉर्म भरून तुमी दिवपाक जाय. वेगवेगळ्या ग्रामपंचायतींनी आमी डेप्युटी कलेक्टराच्या वतीन, मामलेदाराच्या वतीन कॅम्प लायतले आनी ते कॅम्प लावन जे एफिडेवीट दिवपाक जाय, रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाक जाय ती दितले. आज फॉर्म मेळ्ळे म्हणजे तुमी फाल्यांच तेंच्या ऑफिसान धांवनाकात, जाल्यार गडबडीत चलो जर म्हाका बेगीन जावपा जाय म्हणून कांय चिंता करूं नाकात. प्रत्येक ग्रामपंचायतीन हांव सगळ्या ऑफिसरांक धाडटा, प्रत्येक जाणाचे फॉर्म भरून घेवंक लायता, प्रत्येकाक एफिडेवीट कितें जाय तेजी तारीख ठरयता आनी सगळे धाडटा. त्या खातीर तुमी गडबड करून जर फॉर्म आयज फॉर्म मेळटले 100% सगळ्या लोकांक दिवया. येयल्या तितक्या लोकांक दिवप गरजेचें आसा. आनी त्या खातीर फॉर्म डिस्ट्रिब्युशन जें आहा पळय न्ही तें हांगासर जितक्या येयल्या तितक्या लोकांक मेळटलें. कारण आमी सातत्यान म्हणटा जो कोण पयलीं भरता ताका पयली प्रायोरिटी मेळची. म्हणून आमी आज तुमकां सगळ्या जाणांक आपयल्या जे उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक 5 तरेच्या फॉर्मा भितर 1972च्या पयलींचें घर जें प्लॅनार आसा, ओके, 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय म्हणून पळय अदर कॉलम आसतले किंवा मेन कॉलमान आसतले, घराचें नांव लागलां काय ना, आपलो घर कायदेशीर आसा म्हणून तुमच्या कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा, हावज टॅक्स रिसिप्ट हय मगे, आनी 1/14च्या उताराचेर मांवाचें नांव, आनी कितें आहा, आनी कांय ना. हेज्या पलीकडे आसा कितें, नळाचें बील आनी उदकाचें बील, म्हणजे घरां आं उदकाचें बील आनी लायटीचें बील, म्हणजे घर कायदेशीर जायना. आमच्या सरकारान तें घर कायदेशीर करपा खातीर तुमकां सनद सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टरांतल्यान दिवपाची ठरयल्या. जेचें घर प्लॅनार आसा तुमी एक फॉर्म दितले आतां तो घेवपाचो, ताजेर डायरेक्टली 1/14चो उतारो लावपाचो, तो प्लॅन लावपाचो, सर्वे प्लॅन आनी सायट प्लॅन लावपाचो, डेप्युटी कलेक्टराक दिवपाचें. डेप्युटी कलेक्टराक 1000 रुपया भरल्या उपरांत तुमकां डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट मेळटली. म्हणजे ती जागा ही डायरेक्टली तुमची ओन, ती मागीर ऑर्चेड जरी आसली आसत जाल्यार तुमकां सेटलमेंट म्हणून ताची सर्टिफिकेट मेळटली. कारण 1972च्या पयलींचें तें ती तुमकां सनद सर्टिफिकेट जी मेळटली. तुमचें घर हें सेटलमेंटांत आसा. घडये एकट्याच्या कोणाचें जर रस्त्याक तेकोन सुद्दां जर घर आसत जाल्यार तें घर मोडचें ना. घर आनी घराच्या दुकान आसा आनी 1972च्या पयलींचें जर आसत आनी कोण जर चुकोन पंचायती नोटिसी काडटा आसत जाल्यार म्हाका सांगात.
1972च्या पयलींच्या घराक नोटीसी काडून उजो आनी ती बेकायदेशीर ठरची ना, ताका आमी कायदेशीर करपाचो कायदो हो केला. म्हणून ताका डायरेक्टली जी आसा ही सनद सर्टिफिकेट मेळटली. ती सनद सर्टिफिकेट घेवन म्हाका दिसता तुमकां म्युन्सिपालिटी लागना म्हटल्या उपरांत पंचायतीन एप्लाय करपाचें. पंचायत तुमचें घर 1972च्या पयलींचें घर हें कायदेशीर घर म्हणून सर्टिफिकेट दितली. फक्त 1000 रुपया भरपाचो. कितले? एक भरपाक तयार आहा काय ना? भरुया एकदाचें. घर कायदेशीर जाता जाल्यार भरपाचें. हय काय ना? तें भरलें काय घर कायदेशीर जालें. आतां घर जें आसा ह्या घराचे आनिकूय वेगवेगळे प्रॉब्लेम. कोणाक रिपॅर करपाचें आसता घर, बरोबर काय न्ही? रिपॅर करपाक पंचायत सेक्रेटरी सर्टिफिकेट दिना. तो 8-8 दीस 15-15 दीस काडटा. पंच येवंक ना म्हणटा, मिटींग घेवपाक जाय. तुमचें घर रिपॅर करपाक तुमी जी हावस टॅक्स पे करता ती रिसिप्ट, एप्लिकेशन आनी तेज्या बरोबर स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी आनी एस्टिमेट इंजिनियरा कडल्यान घेवन दिवपाची. तुमकां तुमचें घर तुमच्या नांवार आसा 3 दिसाच्या भितर हावस रिपॅर सर्टिफिकेट मेळटली.